कुमनान तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता पळें ना तुका केदाळारी आमी पातयेता तुजेर तीर भरवसता भागितो तुझ्या उतरा प्रकार सरसो ना तो मरण पोळ्योसो वाटेली तो नव्या जिवितासो सोम्या कोणा लागी वसू आमी तुझे तू सत्पुत्रा जीविताची देखून तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता पळें ना तुका केदाळारी आमी पातयेता तुझे तीर भरवसता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सर्वेस्पराक भियोन चलतल्यांक शेवटी बरेपण लाभतले ताच्या मरणाच्या दिसा लेगून ताचेर आशिर्वाद पडतलो म्हूण ताचेर असो ग्रंथ. सुम्या ती बरवसो दवरली. सुम्याच्या मिसावांत वांटेली जाल्ली. कुटुंब मिसांव बळवंत रितीन जबाबदारेन जियेल्ली. हांतुरणार समेत पवित्र एवखारिस्तांतल्या जेजूचेर दिश्ट घालन बरवसून आपणाचें काळीज मौन सुम्यांक समर्पिल्ली. आनी एक भावार्थी स्त्री जावन आसली आमची भयण बेनेडिक्टा पेरेरा. तिणें ह्या संवसाराक आदेवस मागला आनी ह्या संवसारी जिविता वेळार तिणें केल्ल्या बऱ्या जिणेक लागून, तिणें जियेल्ल्या बऱ्या जिणेक लागून, तिणें केल्ल्या बऱ्या करण्यांक लागून, भावार्थी आनी सेवेच्या जिविताक लागून सर्गीचें इनाम जोडच्याक ती आपणाचें पैण करून मुखार समकल्या. ह्या तिच्या सर्गीच्या पैणाक आमच्या मागण्याचो आदार दिवंक ह्या एवखारिस्तांत आमी सांगाता मेळ्ळ्या. ह्या आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमकां दूख भोगल्या. विशेश जावन तिच्या भुरग्यांक, कुटुंबदारांक, तिची साकरी नासल्ल्यांक आनी वाड्या घरांक विशेश जावन वेगळासार दूख बेजाराय खंडी जावन भोगल्या. सरगार्तावन ही आमची भयण सर्गीची वर्ती बेसांवां आशिर्वादां देवा लागचें मागून धाडून दी. आनी एक दीस पुन्हा जिवनपणाचे वर्ते भाग आमकांय मेळोवंक आसा म्हणल्या त्या आशेन क्रिस्ती जिवीत आमी ह्या संवसारांत जिवन आसाव. देवाक मानवल्लें बरें जिवीत जियोवच्याक आमी वर्ते थाराय ह्या संवसारांत करच्याक आमी प्रयत्न करया. दुखेस कुटुंबांक आमी बुजयत आसतना ह्या आमच्या भयणीक सासणीक विशय आमी मागया. सर्गाराजांत देवाक रूप पळोवचें भाग तिचें जावं दी. सर्गीचें इनाम देव तिका दिवं दी. आनी संवसारी जियेल्ल्या बऱ्या जिणयेचो फळ ती अनुभव करूंक देव तिका ताच्या गोपांत घेवन दी म्हूण ह्या दिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी समेस्त मागया. एक घडी आमचें उणेपण मोती खेडया. देवा लागचें एकामेका लागचें बोगसण्यात आमी जोड घेवया. सांगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर्पदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता.
मनांचेतून तणाव सोडून वाईट गुणांनी बरे सोडून हांवें जायती पापकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासून बेगीन सदांच हांव सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सस्तुच्या जिविताक फावो. आमेन. सोम्या काकुत कर, सोम्या काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, सोम्या काकुत कर, सोम्या काकुत कर. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा तुझ्या गोपांत पातक्यांक मेळटा काकुळटीचो सागर आनी भाग्यवंतांक सुखाचो संदेश. बेनेडिक्ट आमच्या भयणीची कूड आज आमी भावपणाच्या मोगान मातयेक लायता. तर ह्या विनाशी जिविताच्या बांदपासांतली तिका सोडून तुझ्या विसलेल्या संगाती सासणाच्या सुखांत वांटो दी आनी पुनर्जिवनपणाच्या दिसा कुडी आत्म्या सहित तुका रूप रूप भोगूंक पावय. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझ्या समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवड चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. जणवयाच्या पुस्तकांतलें वाचप. प्रामाणीक मनीस आपलो काळ भरचे आदीं मरत जाल्यार ताका विशव मेळटलो. म्हातारे प्रायेक फावो तो मान लांब आवकाचेर अवलंबन ना आनी तो वर्साचे संख्येन मेजूंक जायना. बगार जनवायीस मनशाचे पिके केस निश्कळूंक जिवितीस म्हातारी प्राय. देखून तो मानवलो देवान तसो मोग केलो. पातक्या मदें जिवंक आसता ताका वयर उबारून व्हेलो. खोटेपणान ताची मोत विकार करिना जावं वा कपाटपण ताच्या आत्म्याक बलयना जावं ताका काडून व्हेलो. कित्याक खोटेपणाची बुलवणी बरें तें गैरें करता आनी खार तें लालेवणी नेणटें काळीज कुसयता. थोड्याच काळान संपूर्णकायेक फावोन ताका लांब आवक मेळ्ळो. तसो आत्मो सर्वेस्पराक मानवलो. देखून ताणें ताका खोटेपणा मदलो बेगीनच काडून व्हेलो. लोकान हें पळयलें पूण ताका कांय समजलें ना. हो गूट ताणें मनान धरलो ना. देवाची कृपा आनी काकूळ ताणें विंचून काडलेल्याक मेळटा आनी तो आपल्या भक्तांक राखता. देवाचें उतर हें. म्हजो आत्मो तानेता तुका म्हज्या देवा. म्हजो आत्मो तानेता तुका म्हज्या देवा. सोम्या तूं म्हजो देव तुका हांव तानेता. देवा तुझ्या दर्शनाक अत्रेगून रावता. म्हजो आत्मो तानेता तुका म्हज्या देवा. सोम्या तुझ्या तेंपलांत तुजेर दीश लायता. तुजी वर्ती महिमा ती देखूंक लालेता. म्हजो आत्मो तानेता तुका
मोच्या देवा मोजे सगळे जियेत तुका हांव वाखणटा तुझे पवित्र नाव काढून तुका वंदिता मोजो देवा मोजो आत्मो धानेता तुका मोच्या देवा सर्वेस्पराक जय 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 सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय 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 सर्वेस्पराक जय बापा सर्गानी प्रीतुमेच्या धन्या तुझे स्तुती करता कित्याक राजाचे घुटलांक तुवें उघडल्याय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय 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 सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या इतल्यार सुमार 2 जावंक पावलोलो आनी 3 वरां पर्यंत सुर्याक दंपाण पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. देवाळाचो पडदो 2 वांटे जावन फाडलो. तेदवां जेजून व्हडल्यान बोब मारन म्हळें, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दितां. इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. जुदेयाच्या आरिमातेया शहरांतलो जुजे नांवाचो एक निवासी आसलो. ताणें पिलातासरशीं वचून जेजूची कूड मागली आनी उपरांत ती खुर्सा वयली सकला देंवयली आनी येदोळ पर्यंत कोणाकच दवरूंक नासलो तसल्या खडपांत पोकोरिल्ल्या फोंडांत निके पिली. पूण आयतारा फांत्या पारार आपणें तयार केल्ल्यो परमळीक वस्तू घेवन त्यो स्त्रियो समाधेसरशीं आयल्यो. तवळ समाधेतावन फातर पाटीं लोळयलेलो तांणी देखलो. समाधे भितर सरतना सोम्या जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना. कितें घडलें गाय म्हूण ती शर्मेवन आसतना जळजळीत मुस्तायकी नसलेले 2 जाण तांचे सशी येवन उबे जाले. स्त्रियो भियान तरतरल्यो. तांची दिश्ट धरणीक आरोंक लागली. तवळ ते तांचे लागीं म्हणाले, जिवंत आसलेल्याक मेल्ल्या मदें तुमी सोदतात कित्याक? तो हांगा ना, ताका जिवंत उठयला. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आनी देवादीन आमच्या भयणीच्या कुटुंबाच्या संद्यानो, ही आमची भयण 9 सरीसुमार 3 वर्सां प्राय ह्या संवसारांत जियेली. देवान तिका दिल्ल्या जिविताच्या देण्या पासत आमी अर्गां दिवया. एक स्त्री जावन, एक आवय जावन, एक व्हडली माय जावन तिणें तिच्या कुटुंबाक आनी तशेंच एक कथोलीक क्रिस्तांव जावन तिणें तिच्या वाड्याक आनी फिरगजेक दिल्ली पवार्थाची साक्ष आमकां सगळ्यांक भोव मेसवणेची. आनी आमी आज तिका आदेवस मागोवंक आनी तिच्या पासत मागोवंक हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या आसता. देवाच्या उतराच्या आदारान
हो एक मोठो नियाळ आमी जिविताचेर करया. थोड्या म्हयन्या पयले म्हज्या आवयच्या भयणीचो घोव न्हवरो म्हजो अंकल अवचित बंबई देवादीन जालो. आनी हांवें चिंतल्लें सगळे बंबई त्या दळा कोरोनाचे मस्त रुल्स ह्या रेगुलो आसल्ल्यो. कोणेय मोर्न ते मोर्गांत दवरूंक सयत परमिशन नातल्लें. आनी तें मोर्न म्हज्या अंकलाचें घरास आसल्लें. हांव आनी म्हजे भयणी त्या घरा भितर सरोन त्या मोर्ना बोवारी आमी संभल्याव आनी आमी थोडो वेळ मागणें केलें. ताच्या उपरांत सरी सुमार सांजे पर्यंत हांव संतोश पावता. पयलें जावन ह्या कुडीचेर निर्जीव कुडीचेर दिश्ट लायतना म्हाका भोगलें आमची जिणी ह्या संवसारांत आमी जिवंत आसतना कितली आपुरबायेची जावंक पावता. आमी उलयता, आमी जेवता, आमी कामां करता, मस्त कारबारां करता, संतोशान एकामेका लागीं उलोवन खेळोन आमी आसता. थोडे फावटी आमच्या जिणेंत झगडें या मनभेद हें सगळें जाता. चुकी करता, सुदासून व्हरता, हें सगळें आमच्या जिणेंत जाता न्ही. हें आमकां हर एकल्याक आमच्या जिविताचो अनुभव जावन आसा. हो म्हजो अंकल, हांवें सांगीत ही आमची भयण, तिच्या ह्या संवसारी जिणेंत हें सक्कड भोगुल्ली. देवान मनशाक दिल्ली कूड, ह्या कुडी मारिफात कितली सकड अजापां देव करता. तें तोंड हास्कुरें तोंड आनी ते हात पाय कितलें बरें काम करचें हें सगळें म्हज्या मोतीक आयलें. आज भोवशे ह्या निर्जीव कुडीच्या बोवारी बसले आमकां ह्या भयणीन केल्लें हें सगळें जिविताचें काम तिचो अनुभव आमकां मोतींत येता आसतलो. दुसरी संगत म्हाका मोतीक आयली मोगाच्यानो. इतलें सकड जियेतानाय आमकां एक सत दर म्हूण दिसता आमी मेल्ल्या तवळ सगळें मोग जाता. मरणा मुखार आमी आसक्त असहायक, आमच्यान कितेंच करूंक जायना. मरण आडावंक आमकां कोणायकी जायना. कितलोय पयशेवालो जावं दी, केदो व्हडलो अधिकार आसलेलो जावं दी, कितले व्हडले कारबारां केल्लो मनीस जावं दी, मरणा मुखार तो सलवता, असहायक जावन आसा. आमचें जिवीत इतलेंच की कित्याक ही असली सलवणी हें सगळें आमकां मतींत भोगता. म्हाका हें भोगलें आनी हांवें मागणें करनासतना त्याच निर्जीव कुडीक पळयत आसतना म्हाका उडास येयलो आयच्या वांजेलाचो. सोम्या जेजूचो फोंड. सोम्या जेजूच्या फोंडाक भेट दिल्ली ती मागदेलानाची मोरी. तो नापयस जालो, तो गेलो म्हणून. पूण त्याच जेजूच्या फोंडाक ती भेट दिता आसतना आयच्या वांजेलांत आमी आयकता तांकां राखोन आसलें एक व्हड अजाप. संवसारार येदोळ घडोवंक नातलें तसलें अजाप. जेजूची कूड थंयसर नातल्ली. तो फोंड रितो आसलो. रितो फोंड जेजू जिवन जाला म्हणल्यासी कितेंच प्रूफ तें न्हय. रितो फोंड आमची जिणी सगळी रिती जाली न्ही म्हणल्यासो गुर्त जावन आसा. पूण जेजू थंयसर नातलो. ते देवदूत ह्या स्त्रियांक सांगतात ही दोन उतरां म्हाका उडासाक आयलीं त्या दिसा. तो जिवंत जाला, तो हांगा रावंक साध्य ना. ह्या फोंडान ताका लिपोवन घट्ट धरूंक ताका साध्य जावना. तो जिवंत जाला. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या आमच्या भयणीची निर्जीव कूड पळयत आसतनाय हिंस उतरां, जेजू जिवंत जाल्ल्या वेळार म्हणली उतरां आज ती आमची करून घेवया. म्हाका त्या दिसा बरवसो आयलो म्हज्या अंकलाच्या निर्जीव कुडीक पळयत आसतना. हो मनीस हांगा आसूंक साध्य ना.
ह्या 100 फुटीच्या फोंडांत ताका ताणें रावोंक साथ दिना. कित्याक त्या फोंडांत हांव जिवंत जाल्लो जेजू हाकाय जिवंत उठयतलो. हो बरवसो म्हजें तें आयल्या तवळ म्हजें दूख तें उणें जालें. म्हज्या काळजांत एका तराचो संतोश आयलो. म्हाका आत्मीक आनंद भोगलो. आज आमच्या भयणीची मरणाची रीत आमी करता आसतना मनशा स्वभावान आमकां सगळ्यांक दूख भोगता, जिणयेची सलवण भोगता, मरणा मुखार असहायकपण भोगता. तरी भावार्थाच्या दोळ्यांनी आसा आमी हांगा रावूंक साध्य ना. कित्याक आमच्या सोम्यान आमकां सर्गी आपयला. भावार्थान जियेली जिणी ती आमकां संतोशाची दादोसकयाची आनी तशेंच भावार्थाची जिणी भोव आनंदाची जातली. असलें बागी जिवीत जियोवचें पाग आमकां हर एकल्याक फावो जावं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. सर्वोसामचे मोगाळ बापा, काणीक जावून तुका दिता, मानून तुमगे दयाळ बापा, घाल तूं तांचे तुजे बेसा, कितेंच ना आमचे ह्या संवसारांत. म्हज्या मोगाच्या भावनान भयणीनो, हें आमच्या मोगाचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक त्या पयसवेच्या नांवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या खनवाड्या बापा, तुज्या साकरणी बेनेडिक्टचे सळवणे पासून आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोडवंदार म्हूण तिणें ह्या संवसारान मानून घेतलो, तर तो तिका दयाळ म्हूण सुबेदार कसो आतां मेळो म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागीपणा जिविताचो बरवसो देलो. मरण कोणाक सुखान आमकां दूख भोगता, तरी आमर जिविताची बासावणी आमकां बजबन दिता. सर्वेस्परा तुज्या भावार्थ्यांचे जिवीत सारना तें बदलता. हे संवसारांतले बिडार मोडून वेता आनी सर्गात सासणाचो निवास तयार जाता. देखून देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सरगळ बारा सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला.
तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसूत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणी कराराचे हें रगत. पातकाच्या बोक्साणे मेळच्याक तुमचे पसूत आनी समेस्त मनशा पसूत हें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बावर्त सुगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुझ्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुझे साकरणी बेनेडिक्टा पिरेराची काकुळट कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन गेली, जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जाव. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांक ती आमच्या भावां भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परझळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजे तिचो पती, भाग्यवान बर्नता, भाग्यवान सांत आंतोन आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र एकपणान सरपदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून
ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवाळ. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां तूं निवाळ. दाखोड्या जिवितांत सबस खाय आमकां दी. सर्गेचे बाग आनी सडवंद राज्य जो क्रिस्ताचे येणे बरवशन अत्रेकतल्यांक आमकां जे उदारका कृतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटय. समीर जो क्रिस्ता तुवें तुज्या आदंत थांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजे येदार राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सौम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवाय आसूं. माया मग सुगत जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचेर पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचेर पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचेर पाप काडलेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. सुमी जेजू क्रिस्ताचे बापाचे क्षण पवित्र सारखा मरणावर संवसारात तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे पो पळय कुणें रक्तर सगळें आमच्या खोटापणान सर वायटांतलो म्हाका निवास सदांच तुज्या आज्ञा पडो म्हाका आदार दी. तुजे सचलो वेगळो सरून केदीन निर्म नाका. पुनर्जिवंत क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली सर्व आमी सुभागी. तुम सौम्या भरवोसो. तुम सौम्या भद्रास्रो. रक्षक तूं धैर्य दिवसो. जी येजूजान जय दिवसो. भेना कसले संकार जाल्या रे. वारे वादळ भोवती उठल्या रे. फांकय उसवाट दये मोचे तुजो. तुजेर सौम्या भरवोसो. तूं सौम्या भरवोसो. तूं सौम्या भद्रास्रो. रक्षक तूं धैर्य दिवसो. जी येजूजान जय दिवसो. एक सुरो कर पैणार हांव आसल्या रे. कांटे कुंटे कितले मेळ्ळ्या रे. दिश्ट काडसोना केदीन तुजे वयली. वाट बापा थंय व्हरून पावची.
प्रार्थूया. प्रितेवंत बापा, या आमच्या संसाराच्या पयल्या वेळार तुझ्या पुताचे मांस आनी रगत आमच्या वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलेल्या आमच्या भयणीक ससनाच्या जेवणाक आतां बसय म्हण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. मेल्ले कुडयेक मातयेक लावन सुखायदो बाबार्थाचे साली प्रमाणे पाळतना धन्य देवाक विश्वासान प्रार्थुया. या आमच्या भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कोड सर्वस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या जम्यान मेळों. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवड्याच्या कंदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात तिका फावो जावं. देखून बसात. सरले आमचे भयणी बेनेडिक्टा पिरेराक श्रद्धांजलीची उतरां हांगासर सांगोंक मुखार येतात. येवचीन मिरांदा स्त्री आयोगाची संचालक जेजूच्या पवित्र काळजावाडो आनी कळोवणी ह्या आमच्या भयणीच्या आत्म्याक शांती मागून 7वे दिसाचे मीस परवां ब्रेस्तार सकाळी 9 वरार ह्या हांगासर दवरला. ब्रेस्तारा सकाळी 9 वरार. मोगाचे न्हू हांव जावन आसा जीव आनी जिवंतपण. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारय जियेतालो. ह्या जेजूच्या उतरांचेर पातयेवन जियेल्ली आमच्या पिरगजेची भोव मालगडी आमची मोगाळ माय बेनेडिक्टा पिरेरा देवाधीन जाल्ल्या ह्या संदर्भात तिच्या जिविताचेर नदर घालून श्रद्धांजली भेटोवंक आनी तिच्या मोगाच्या आंग बुजोवंक तिका अंतीम गौरव पटोवंक आमी सांगाता जमल्या. तिच्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या तिच्या भुरग्यांक सुनांक नातरांक आनी पणतुरांक मोगाच्यांक आनी कुटुंबादारांक हांगासर जमलेल्या सर्वांच्या नांवान हांव बुजयतां. आनी तिच्या मरणा वरवीं रितो जाल्लो जागो जिवंत क्रिस्त भरती करून दी आनी तांकां सांबाळून दी म्हूण मागतां. बेन्नी माय बाल्तो पिरेरा आनी पियात पिरेरा हांचें भुरगें जावन मूडगेरेन जल्मली. उपरांत आमच्या सुनारावी नई पलतोडीक कुरियार म्हणलेकडे येवन रावली. तिचें 1947 इसवेच्या मेयाच्या 14 तारखेर आमच्या पिरगतीच्या जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्याच्या सैमान पिरेरा लागीं लग्न जालें. तांच्या लग्न जिवितांत तांच्या मोगाचीं फळां जावन देवान तांकां 8 जाणां भुरग्यांचें देणें दिलें. फेड्रिक, चार्ली, जेर्मी, राफायल, रोनाल्ड, लुईस, पावल आनी येवजीन. तिका 17 जाणां नात्रां आनी 7 जाणां पणतुरां आसून कुटुंबांत व्हड दादोसकायेन ती जियेताली. ही माय मस्त कश्टी मनीस. आदल्या काळार इगर्जे कामाक वचून आपल्या भुरग्यांक आनी कुटुंबाक तिणें सांबाळलां. तिच्या भुरग्यांक तांगी पुरतें शिकाप दिवन देवबिरांत शिकोवन
तांच्या फुडाराक तिणें पावयलां. ती इगर्जेच्या कामाक वयची जाल्यार ती सोपती देवादीन सैमान पिरेरा त्या काळार घरान घर वचून DDT पावडर शिमटोवचें काम तो करनासलो. अशें ती दोगांय जाणां आपल्या कुटुंबाक सांबाळटलीं. अक्रिस्तांव भावंडा लागीं तिचो संबंद बरो आसलो. आमचीं कसलीं फेस्तां आयल्यार पयलें तांकां आपोवन ती वाडटली. 2017 ऑगस्टाच्या 15 तारखेर आसुसवांच्या फेस्ता दिसा म्हणजे स्वातंत्र्य दिनाचरणे दीस बावटो उबान जाताच ह्या जोड्याक आमच्या नारावी सांत आंतोन पिरगजेन भोव मलगडें काजरी जोडें आनी ಊರಿನ ಹಿರಿಯ नागरिकರು म्हणून फादर लुईस कुटिनो हांच्या मुखेलपणाखाल सन्मान केलो. 2019 जानेवारीच्या 2 तारखेर तिचो पती सैमान पिरेरा आपल्या 90 वर्सां प्रायेर देवादीन जाता. ताचे उपरांत बेन्नी मांय कितेंगी एक सुरपण बगतलें जाल्यार तिच्या पुता सुने आनी नात्रा मोरिफात ती विसरोंक प्रयत्न करतली. क्रिस्त प्रसाद विगर हाडून आयिल्ल्या वेळार भोव भक्तीन ती स्विकार करतली. साबार फावटी तांच्या घरा मिसाचें बलिदान भेटयलें आसा. साबार तेंपातावन ती अस्वस्थ जावन आसली. तिचे पूत तिची साकरी करतली पूण तिचे सांगाता दीस आनी रात तिका सांगा दितली लुईस आमानी जिल्लीबाई. हाणी ह्या मायेची वर्ती साकरी केल्या. साबार त्याग सॅक्रिफीस ताणें केला. खंयच्याय फंक्शनाक वचनासतना एका आयतरा लुईस मिसाक आयल्यार जिल्लीबाई घरा, जिल्लीबाई आयल्यार लुईस घरा. अशें घरा व्हरून तिची मोगान ती जतन घेतली. वय मोगाचें न्हू, एक आवय एका भुरग्याक कशें पळयता, कशी ताची जतन घेता ताच्या की वर्त्या रितीन जिल्लीबायेन तिच्या सासू मांयक पळयलां. भुरग्यांक आमी जोर कर मार घालून पोटाक दिता, न्हणयता, वस्तूर घालता ती आमकां आयकतात. पूण प्रायस्तांक पळोवचें तितलें सुलाभायेचें न्हय. तांकां जोर करूंक जायना, ती हट करतात. आमीच तांचे थंय सोंसणीकाय सांबाळचें पडटा. हें सगळें जिल्लीबायन केलां. खंय जमोतेक आयल्यार थंयसर निमाणें काफी बिस्कीट दिवची रिवाज आसता. हिणें विचारचें, आवयन भुरग्याक खावंक व्हेल्लें बरी, जिल्लीबायन आमच्या मांयक आनी मोमाक 2 बिस्किट्यो दिया, ती राखून रावतात म्हण. कित्याक म्हळ्यार तांच्या घरा ना म्हणून न्हय, पूण तिचो एक विचित्र मोग. अशें आसता सुमार तेंपातावन ती अस्वस्थ जावन आसली. अशें परच्या 26/3/2022 शनिवारा दनपारां आपल्या 93 वर्सां प्रायेर आमची माय हो संवसार सांडून ससनाच्या जिविताचो जल्म घेता. ह्या संवसारांत लांब भाव तिका देवान फावो केल्लें. भोव वर्त्या रितीन तिका दिल्ल्या मिसांव तिणें संपयलां. तिच्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या तिच्या भुरग्यांक, सर कुटुंबाच्या सन्यांक, तिच्या मोगाच्याक हांव परत्यान बुजयतां. तिच्या वेगळ्या सारा वरवीं जाल्लें दूख सोंसून व्हरूंक तुमकां देव सकत दिवूं दी म्हण मागता. बेन्नी मांयच्या मनशा सैमाच्या अस्कतकायेन केल्लीं पातकां सरस्पोर देव तिका भोगसूं दी आनी ताच्या सांगाता सर्गीचें सूख फावो करून दी म्हण मागता. बेन्नी मांयक हांगासर जमलेल्या सर्वांच्या नांवान निमाणो आदेवस मागता आनी म्हजीं उतरां संपयता. तर आमी सर्वां सांगाता मेळोन मागया. सस्त विशयो दी तिका येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फोंकोन दी आनी समाधानान ती विशय घेवन दी. आमेन. श्रद्धांजली भेटयल्या येवजीन मिरांदा तुका देव बरें करूं. सकड आमी उबी रावया. देवाच्या भागेवतानो तिच्या दारात येया, सर्वस्फोराच्या दूतानो तिका मेळूंक येया. अज्ञातीच्या स्वागत दिवूं परमेश्वरा अभितो करा. तुका आपयलो जेजू, तुका स्वागत करूं.
अब्राहमाच्या गोपाल देवदूत तुका वरून पावो ससना सोविशेर सर्वेस्परा तिका लाभय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पाकर. बहु दयाळ बापा, आमच्या बहिणी सोत्मा आम्ही तुझ्या अधीन करता. क्रिस्त ते मिल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्ता संगता पुन्हा जिवंती जातली म्हूण तीर बरोवशान पात येता. ह्या विनाशी जिवितां तुजे साकरणीक सबार देण्यांनी तुवें बरयल्ली अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्तातय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकुळटीन मानून घे. तुजे साकरणीक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसावंदी भावार्थांच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिशी कर. अशें क्रिस्ता सवें पावोवन तुज्या सांगातांनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदांकाळ जियेवं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देव दो तुका वैकुंठांत घेऊन वरून तुझ्या येण्या वेळी रक्षसाक्षी तुका स्वागत करू आणि सर्गींच्या जेरुसल्या शेरांत वरून पावो पवित्रंबाचे सुवातेक हांव येता. देवाच्या घराक हांव येता. पवित्रंबाचे सुवातेक हांव येता. देवाच्या घराक हांव येता. जशे नितळ उदका जरी एक मेरू अत्रेता तशे आत्मा म्हजो तुका लालयताये देवा. पवित्रंबाचे सुवातेक हांव येता. देवाच्या घराक हांव येता. पवित्रंबाचे सुवातेक हांव येता. देवाच्या घराक हांव येता.
जेजू क्रिस्ता 3 दीस पोंडांत विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे फोंड तुवें पवित्र केलय. अशें जरी कुडी निरके पोंकू ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरवसो वाडयतात. हे आमचे प्रार्थन मानून घे. त्या फोंडांत तुजे साकरणीक शांत विशय मेळो. तूंच आमचे पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून तिका पुनर्जीवन करतस. ज्या मुखामळाच्या उजवाडान सासणाक प्रकाश भोगूंक तिका पावय. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमच्या भयणीक ह्या जिवितांतली आपणास अशी देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्याची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमचे भयणीक सोम्याचे अधीन करुया. सोम्या आपले शांतीन तिका वेंगू आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या भयणी पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. म्हाका सतमानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे तें जियेता आनी म्हाका सतमानता तो ससनाक मरचो ना. लाजराच्या फंडार तूं रडलोय सोम्या आमची दुखां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केली आमच्या भयणीक सासणीक जिवीत दी. आपले पाप रडलेल्या स्वराक तुवें सर बसयलोय आमच्या भयणी तुज्या राजान घे. तुवें नितळ केली आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भगवंताच्या जोम्यान तिका एकठांय. आमच्या भयणी तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पसली. तिका तुज्या सर्गीच्या जेवणा बसय.
आमेन.